हॅलो एव्हरीवन. हांव आशा करता की तुमी सगळीं बरीं आसतलीं. तर आयज आमी करया भरिल्ल्यो माणक्यो, मसाला स्टफ स्क्विड्स. करपाक खूब सोप्पे आनी खावपाक खूब रुचीक. हांवें 7 ते 8 मिडियम सायजीच्या माणक्यांचो वापर केला. माणक्यो बरे साफ करून बरे उदकांत धुवन घेवंक जाय. तश्योच तांचे तकल्योय बीन साफ करून घेवंक जाय. माणक्यांच्या वयली काळी स्कीन डिस्कार्ड करूंक जाय. आतां माणक्यो हांवें बरे साफ करून घेतल्यो. हांकां रुचीपुरतें मीठ, पाव टीस्पून हळदीचो पिठो, अर्दो टीस्पून मिरसांगेचो पिठो आनी अर्दो टीस्पून भिण्णाचो आगळो लावन हे सगळें बरें मिक्स करून घेता. आतां हे आमकां 15 ते 20 मिनटां सायडीक दवरूंक जाय मॅरिनेट जावपाक. साफ केल्ल्यो माणक्यांच्यो तकल्यो अशे बारीक बारीक कापून सायडीक दवरता. आतां एका कायलेन 2 टेबलस्पून तेल घालून घेता. तेल बरें तापलें म्हणटकीर हातून 7 ते 8 लसणीच्यो पाकळ्यो आनी अर्दो इंच आल्याचो कुडको किसून घातले. आले आनी लसूण बरे भाजून घेवंक जाय. आतां हातून 2 मिडियम सायजीचे कांदे बारीक कापून घातले. ते पासून बरे ब्रावन जायसर आनी मोव जायसर भाजून घेवंक जाय. तुम्ही पळोवपाक शकता कांदो बरो भाजला. आतां हातून 2 बारीक चिरिल्ली टमाट घालता आनी मीठ घालून टमाट बरे धाकणे धापून मोव जायसर शिजोवन घेवंक जाय. टमाट बरे शिजले तशे हातून पाव टीस्पून हळदीचो पिठो, अर्दो टीस्पून मिरसांगेचो पिठो आनी 1 टीस्पून गरम मसालो. हे सगळे मसाले आमकां 2 ते 3 मिनटां सॉटे करून घेवंक जाय. मसाले तुमच्या चवी प्रमाणे कमी जास्त करात. आतां हातून घालून घेता साफ करून बारीक केल्ल्यो माणक्यांच्यो तकल्यो. माणक्यो शिजपाक चड टायम लागना. धाकणे धापून हे आमकां 5 ते 6 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. लागले जाल्यार उदक घालात, नाजाल्यार माणक्यांक आपुणूच उदक सुट्टा. 6 मिनटां उपरांत ही स्टफिंग बरी शिजल्या. आतां हातून घालता पाव कप नाल्लाची सोय आनी बारीक चिरिल्ली ओली कोथमीर. बरे मिक्स करून घेयात आनी आमच्या माणक्यांचे स्टफिंग तयार आसा. हे बरे थंड जावपाक दिवंक जाय. आतां हे स्टफिंग एक एक करून सगळ्या माणक्यांनी भरून घेवंक जाय. अशे हातानूच भरून घेयात आनी टूथपिकाचो वापर करून अशे हे वयल्यान सील करून घेवंक जाय. हे पळयात हांवें सगळे माणक्यो बरे स्टफ केले. थोडोसो मसालो उरला तातूनच आमकां हे माणक्यो बरे शिजोवन घेवंक जाय. हे सगळे आतां हातून घालून घेता. बरे मिक्स करून घेयात आनी धाकणे धापून हे आमकां बरे शिजोवन घेवंक जाय. माणक्यांक आपुणूच उदक सुट्टा, नाजाल्यार थोडे गरम उदक घालून माणके बरे शिजोवन घेयात. हे पळयात माणक्यांक बरे उदक सुटला. मातशें ढवयता आनी हे उदक सुटला ते आटोवन घेता. आतां आमच्यो माणक्यो बरे शिजल्यात आनी खावपाक तयार आसात. गरम गरम शीत आनी हुमणा वांगडा हे स्टफ केल्ल्यो माणक्यो खूब रुचीक लागतात. तर नक्की ट्राय करात म्हजी ही रेसिपी. आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार एक लायक करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. हांव तुमकां परत मेळटा अशीच एक रेसिपी घेवन. तो मेरेन थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय.